तुम्ही केन्ना स्टार्ट करतात? असे वडाच्या पुनयेक बसतात थोडे जाण म्हटल्यार हांव मातसो लेट बसता कित्याक म्हाजी क्वॉन्टिटी मातशी कमी आहा. ओके, तूं आता गणपती कितले पासून करतलो? हे 34 जाता. पयलीं कितें करता? पयलीं सद्या एप्रील मे म्हटल्यार माती हाडून घालची पडटा जाग्यार दवरूंक जाय आनी मागीर ती फुगल्या उपरांत माती स्टार्ट करपाची काम. आता माती म्हणटा म्हणून तूं खंयची माती हाडटा ती? ही मांद्रेची माती, ही शेतांची काडटात आनी ते दितात आमकां. ही आमच्या गांवची माती उपन्ना? ना, गांवची माती म्हणजे ती डिफरन्स असतात, भितर शाकारो बीन आसता, फातर आसतात. आता ही माती हाडली तुवें जाल्यार मागीर कितें करता तूं? मागीर ती धापून बीन दवरूंक जाय कित्याक कोयर बीन कांय पडोंक जायना भितर. ओके, आनी मागीर कितें करता ती? आनी पावस पडलो म्हणजे ती मातशी ओपन करूंक जाय, फुगोवंक जाय न्हू ती. मागीर ती हाडून भितर हाडून मळूंक जाय बरी. ओके, आनी माती डायरेक्ट घालयता की कितें केमिकल बीन कितें घालता? ना डायरेक्ट घालयता. ओके, डायरेक्ट घालता. डायरेक्ट ओके, आनी मागीर ते कालोवन तुमी कितले दीस दवरता? कालोवन एक दीस उरोंक जाय, बरी उरता. एक दीस दवरता? नाजाल्यार मागीर गणपती क्रॅक वयता. ओके, कोसळटा बीन एक एकदां. आता कालोवन आता एक गणपती करपाक तुमकां कितले दीस लागता? एक गणपती हाडून एका दिसा भितर जाता. एकाच दिसा भितर? व्हडले गणपती बीन दिसा भितर जाता, नाजाल्यार दिसाक 2 पासून करता येता. अर्दी सुमार जाल्ली आसा तयारी. आता तुमी हे गणपती करपाक कितें कितें वापरतात? आमी आमची जी कितें हत्यारां आसा म्हणजे ते हे क्लीन करपाक ती म्हणजे लाकडाची कितें म्हणटात तेका आमी बेळ म्हणटात. फुडली शेप म्हणजे कितें आसा जी गणपतीची नॅचरल कितें शेप आहा ती आमी हातीन करतात. आता फास्ट जावपाक जाय म्हणून मोल्ड आमी यूज करतात. ताका लागून मातशें फास्ट जाता. एवरी सगळें हातीन करूंक तुका शक्य ना. हां हां, आणि कोण पिक्चर हाडून दिता आपल्या हे फॅशन मॉडेलचं जाय, तुम्ही करता तशें? त्या मॉडेलचं जाय, पण त्या मॉडेला प्रमाणे आमी ते मागीर सगळें हातीन करता. तुम्ही कलर कसले वापरतात? आमी कलर 4 भशेचे वापरता. ऑयल पेंट वापरता, वॉटर पेंट, प्लास्टीक पेंट आणि थोडे आसता ते दुसरे कितें म्हणटात तेका आमी ते जे बोळूचे ते वापरता. ओके, सगळ्यात व्हडलो खंयचो तुजो गणपती? सगळ्यात व्हडलो गणपती आमचो नासलोळा वयता. नासणा वयता. नासलोळा सार्वजनिक गणेश? सार्वजनिक म्हणजे घरानूच तो.